घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरां जेजूच्या पवित्र काळजाचे फेस्त जावन आसा. आज प्रत्येक तरां जेजू बरो गवळी जावन आसा. आनी एका वेळार कित्याक तो आपल्या परजेच्यो दया दाखयता त्या खातीर जेजू म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 हांव बऱ्या आनी खालत्या काळजाचो हांव बऱ्या आनी खालत्या काळजाचो. त्या खातीर म्हज्या मोच्या दिसांनी एक म्हयनो लागीं एक म्हयनो आमी नियाळ करनासल्या ह्या फेस्ताच्या दिसां खातीर आमी विशेष रितीन मागणें करनासतना जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या. आज म्हज्या मोगाच्यानो आज जो जेजू लागीं मागया जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. साम चॅप्टर 51:10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. दावीद राय आपुरबायन म्हणटा की ह्या किर्तनांत एक निर्मळ काळीज हर एक दिसा एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. आज प्रत्येक तर म्हज्या फातराचें काळीज एझेकिएल चॅप्टर 36:26-27 म्हणटा की एक फातराचें काळीज म्हजे तोंड काड. एक फातराचें काळीज हांव तुमचे भितर तो काडटालो आनी एक मासाचें काळीज आज हांव तुमकां रसून दितालो. म्हळ्यार देव आज आमची काळजां पारकिता. ह्या प्रत्येक तर ह्या शुक्राराच्या दिसा म्हज्या मोगाच्या जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करता आसतना तशेंच हे फेस्त आमी आचरण करता आसतना आज जेजूला आमी कांयच मागचें नाका. एक मागया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. एकामेकाक बगसूंचें काळीज माये मोगान जिवनचें काळीज आनी प्रत्येक तरान एकामेकाक समजोवन व्हरचें काळीज म्हाका रसून दी. म्हज्या मोगाच्यानो परच्या दिसा एक व्यक्ती म्हाका मेळोवंक आयली आनी व्यक्ती लागीं हांव उलयता आसतना एकच म्हणलें जायत्यो समस्या तेंचे हांवें आयकले. आयकून जावंक आनी हांवें एकच म्हणलें की ह्या संवसारांत आमकां देवान एकच पटी जिवीत दिला आनी ह्या मोठ्या पैणांत आमी हे पैण काबार कर आमकां जण एकलो वचूंक आसा. ह्या मोठ्या पैणांत हांवें म्हज्या काळजांत आज कोणाक दवरला.
आज म्हज्या काळजाक म्हज्या काळीज त्या जेजूक दिला गी म्हज्या काळजांत पयलो जागो हांवें देवाक दिला गी ना संवसारी वस्तून संवसारी कुशालकायन संवसारी गंमत आनी जावं हांव तूं कोणाक सकयल घालचें आज म्हजो हुद्दो कोण चोरून व्हरता गी म्हजो जागो कोण काण घेता गी इवन म्हजी चेर म्हजे कदल आनी कोण अपहार जाता गी आज आमकां जायती खंत म्हज्या मोगाचें न्हू हांव केदाळांनी म्हाका प्रत्येक किर्तन्स आनी साम पावलाची लेटर्स भोव अपुर्बायेची कुशालकाय भोगता म्हाका कित्याक म्हणल्यार साम पावल पळय हांव आसता रे मेला जिये वॉट एवर हांव सोम्या सांगता दावीद राय पळय प्रत्येक तरान सोम्याच्या हजारपणांत रावचे केदे व्हरते भाग म्हजे दोगांयचे थिंकींग पळय म्हज्या मोगाचेर पवित्राची प्रेरणा कशी ती जियेला त्या खातीर आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी हर एक दिसा मागोवंक जाय एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी एक निर्मळ ह्या संवसाराचे मोठवे पयणार कितें हुद्दो आसा तो इम्पॉर्टंट न्ही म्हज्या मोगाचेर ते देवान दिला आमकां देवान दिल्लो त्या खातीर त्या कदलाचेर फोकस घालचो नाका त्या हुद्द्याचेर आनी प्रत्येक तरान येवच्या प्रॉब्लमाचेर आमी पात येवचें नाका आमकां राखून व्हरच्या आमकां चलोवन व्हरच्या आमकां वाट दाखोवच्या आनी हर एक दिसा आमच्या मुखल्यान वेच्या त्या देवाचेर आमी पूर्ण पातयणी दवरया आनी तसो देव आमकां दिसान दीस चलोवन व्हरता म्हळ्यार आमी पयले स्वतेचेर पातयणी दवरूंक जाय आमचे सगळे समस्यो आमी ताका दिवंक जाय आनी तो आमचो फुडार चलोवन व्हरतलो हे सकाळच्या वेळार ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फेस्ताच्या दिसा आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत ते जेजूक दिवन म्हणया आमी हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो म्हणून गायनाद्वारे जेजूका सारको दिवन म्हणया आमी ह्या वेळार म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस मोग करच्याक दिता उलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग दिता मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सोम्या तुजी नदर हर एकला बापात हें आसली सर्गीच्या सत्तेचेर आसली जेजू मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या सेवाक जावच्या सोम्या आदार दी कुरपेचो म्हज्या मोगाचें गायना पळय सेवाक जावच्याक आमी पेल्यांचो म्हज्या मोगाचें आज आमी सेवाक जावंक जाय एकामेकाचो आनी प्रत्येक तरान हे सकाळच्या आयचे दिसपडते जिवितांत एक मांडावळ करा आनी मागा आज मागया सोम्या कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारकें पेलांचो सेवाक जावच्या हर एकला बगसून व्हरूंक आज म्हाका कृपा लाभय बोळ लाभय हर एक दिसा आमच्या चलत्या जिवितांत मोठे मोठे उतरांत देवाचे उतरां बदलोवंक जाय एक नवी जिवीत जोड घेवंक जाय दोन टेस्टमनी आमी आयकूया वेळार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव दोन टेस्टमनी दिवंक आशिता म्हजे कजीन भयणीक भुरग्यांचे देणे नातिल्ले सुमार वर्सांनी ते प्रेग्नंट जाले मागीर डिलिव्हरीचे दीस लागीं येतना ताका मस्त शियळ आसलेली मस्त शियळ आसलेली मागीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन धाडलें ताच्या खातीर मागोवंक आमी ते रिपीट करते आसलेले हांव मागीर नेक्स्ट डे बरे तरान तें डिलिव्हरी जालें तशेंच हांव म्हज्या न्हवऱ्याक टेस्टिमनी दिवंक आशिता म्हज्या न्हवऱ्याक एक सायडीन पोटाक बोरी कडेन एक सायडीन कॅच जाल्लेलें ताका मस्त दुखतलें दूख म्हळ्यार मस्त दुखतलें सोसूंक जायनासलें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन धाडलें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें तें आमी कुटुंबा सांगता रिपीट करते आसलेलें हांव मागीर तें मस्त बरें जालें आतां तो मस्त बरो आसा आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक
हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक सदांच देवाची बेसांवां मागता. थँक यू जिसस, प्रेज यू जिसस, हालेलुया. हांव केरळांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे धुवेक फाटल्या दिसांनी ताप आयलो. ताप उणो जालो जाल्यार ताची खोंकली उणी जावंक नासली. आमी मस्त मेडिसीन केल्लें जाल्यारय उणें जावंक ना. डॉक्टरान ताका चॅस्ट इन्फेक्शन आसा म्हणलें. आनीक त्या टायमार हांवें ब्रदराक पिटिशन सेंड केलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें आनी हांवें तें रिपीट करता रावलें आनी म्हज्या धुवेक शिकयलें अशें. नेक्स्ट डे वेळार ताचें एक्सरे इन्फेक्शन क्लियर जालें पूण ताचें खोंकली उणी जावंक नासली. परत्यान डॉक्टरान थोडे टेस्ट आमकां करूंक सांगले आनी त्या दळा हांवें ब्रदराक परत्यान पिटिशन सेंड केलें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांवें तें रिपीट केलें आनी हर एक म्हज्या धुवेच्या टेस्टा वेळार हांवें तें रिपीट केलें आनी म्हज्या धुवेक शिकयलें. आनी अशें आमी रिपोर्ट सगळे कलेक्ट करतना म्हजे धुवेचे सगळे रिपोर्ट नॅगेटीव आसले. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या धुवे खातीर मागिल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जिसस, लव यू जिसस, हालेलुया, हालेलुया. ह्या वेळार जण एकले आमी सांगाता म्हणून वडताळान म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. सोम्याचे नाव उलोवपाक हर एकल्याक सर्वांक लागतली. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमचे डालीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामळ पळय. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे यात्रेक आमी पावले, ताच्या ओंडानी केल्ले मागणे तुवें निराळ करूंक नाय. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरून सारकी वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजे येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासरशी पावची ना. परत आमी दोन टेस्टमनी आयकुया ते जेजू कारगा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोजलीन कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हाका 12 वर्सांतून गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसलें. कितलें वखद केल्यारय गूण जायनासलें. 3 फावटी इंडोस्कोप केलें. डॉक्टरान वखद दिल्लें. हांव काणयोनूच आसलें. काली पोटाक गुळयो आसल्यो. कितलें वखद केल्यारय म्हजी पिडा गूण जायनासली. चड जावन आसली. कांय खावंक म्हाका जायनासलें. तोंडांत उलोवप आनी ताळो जीब तोंड सक्कडी फुटोवन रागात वतालें. कांयच तोंडाक दवरूंक जायनासलें. मस्त प्रॉब्लेमाक पडली. हांव डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून आसलीं आनी जेजू कडेन दीस आनी रात म्हजी पिडा गूण करूं म्हूण मागतेलीं. हांव ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली म्हजे खातीर मागोवंक. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14 दिलें. हांवें तें मागणें सदांच म्हणून आसलें. आतां हांव बरी जाल्यां. म्हाका आतां सक्कडी खावंक जाता. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच साबार म्हजी पिडा गूण केल्ल्या देवाक आनी देवाची उतरां दिवन आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण देवा कडेन मागतां. आनी म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन उल्हास पाठयतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, वगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव जसिंता मँगलोर तावन हांव म्हजी आनी म्हज्या नातवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो नातू 1.5 वर्साचो. ताका कठीण ताप सुरू जालो. वखद हाडलें, कांय उणें जावंक ना. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. 2 दिसांनी ताचो ताप बरो जालो. दुसरी साक्ष, म्हाका कठीण एसिडिटी प्रॉब्लेम आसलें. आराधना वेळार ब्रदरान सांगलें, खंय तुमकां पिडा आसा थंय आपोडया आनी एवकरिस्ताच्या जेजू लागीं मागया. हांवें तशेंच केलें आनी म्हजी एसिडिटी प्रॉब्लेम नपयस जाली. थँक यू जिसस, प्रेज यू जिसस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव जैत मागतां आनी तांच्या मिसां वावरांत
मुखार व्हरूंक आनी सगळ्या संवसाराक जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करूंक तांकां जाय पुरती कुमक करपा बोळ दिवन दी म्हण धन्या जेजू लागीं मागता. प्रेज यू जीसस. जणिकले सकाळीच्या वेळा अपूर्वाचे उतर आमी नियाळ्या एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 11 एक घडये पळया. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडलेले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेता. पळया कशें परतून पळया ते उतरां जशे 12 वर्स वाचया आमी एक घडी बरं. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे जशे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडलेले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. मुखार कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यात हांव तांकां निवारतलो. म्हज्या मगजचे न्हू आज आमी खंय शिंपड नासले. तुमी कोण म्हण म्हाका कळीत नासले, हांव कोण म्हण तुमकां कळीत नासले. पण एक देवाच्या उतरान आज इतली जाणां आमी सांगाता मेळना आसा म्हज्या मगजचे न्हू. आनी दनपराचे सांगाता मेळोन आमी जण एकले हेरां खातीर मागून आसा. तुमी हिलिंगाक म्हूण नात, तुमी हेरां खातीर मागोंक म्हूण हर एका दनपराच्या वेळार ह्या सुवातेर तुमी जमो ते आसात. आमी शिंपड नासल्या खंयच्या सुवातेर त्या गवळ्यान आमकां एकठांय केला. तो जावन आसा आमचो बरो गवळी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगजचे न्हू जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत एक घडी पळय आमकां देवाचें उतर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 पळय एक घडी बरं. सोर येता फकत सरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून भरोन वमतोचे वर्स 11 पळया. हांव बरो गवळी जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी. बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव बरो गवळी आपल्या बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. तेच तेणें निमाणे दिसा त्या कालवारीचे तेणें केले जावं दोनी हात उक्ते दवर म्हज्या मग दोनी हात विसरले आनी खिळे मारूंक दिले. मात्र न्हय की त्या वेळा म्हणटा की बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणात. आपलो जीव आपल्या बकऱ्यां खातीर शेळयां खातीर ताणें दिलो. कित्याक म्हळ्यार जण नेकलांनी बाचवी जोण घेवची त्या खातीर म्हणटा ती जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाचें कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकी. कित्याक जेजू म्हणटा मॅथ्यू 11:29 हांवूच जावन आसा प्रत्येक तरान प्रत्येक खालत्या आनी बोळ्या काळजाचो जावन आसा. बोळ्या काळजाचो जावन आसा. जेजूचें काळीज उदार जावन आसा. जेजूचें काळीज बोळ्या काळजाचो जावन आसा. जेजू कित्याक सगळ्या मनशा कुळाचे कश्ट दूख इराय बेसराय पातकां ताणें आपणाचेर घेतली आनी म्हणटा की त्या दोनी हात तेणें दोनी त्या रुकाडाक खिळोवन म्हणालो बापा तांकां ते बक्षी ते कितें करतात ते नेणा. बापा बक्षी तांकां देवसराक हारयले जेजू क्रिस्तच्या कश्टा मरणाद्वारे म्हज्या मगजचे न्हू देवसरा जैत व्हरूंक जेजून दिवना. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियोंक जाय. हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियेया बिंदास जियेया. कित्याक हांव हांवें मरणाचे जैत वेला. हांवच जिवीत आज तुमच्या मदें हजर आसा. म्हज्या मगजचे न्हू प्रत्येक रोमन्स 8:31 म्हणटा जर देव म्हज्या पक्षान आसा कोणाकी म्हजे विरोध रावंक जायना. सांपल तितलो बरो अनुभव करून म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा म्हळ्यार देव म्हज्या पक्षान आसा. हर एक घडीतांनी हर एक दिसांनी हर एक वेळांनी हांवें अनुभव करूंक जाय. आज जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फेस्ताच्या दिसा म्हजें काळीज हांवें म्हज्या जेजू दिवंक जाय आनी म्हणूंक जाय जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. कित्याक म्हज्या काळजांत जायना जायते खोटेपणां परतून हर एक दिसा हांव म्हज्या काळजांत दवरून घेता. एक निर्मळ काळीज एक नवें काळीज माया मोगाचें काळीज पवित्र काळीज त्यो म्हाका रसून दी. एक नवें काळीज म्हाका रसून दी. वायटा पाठ करचें तसलें जेजू म्हणटा पळय परतून वर्स 11 कितें हांव बरो गवळी बकरा पासून आपलो जीव दिता. वर्स 12 पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बकरे तेजे स्वंत न्हय देखून सुणे वागाट येता ते पळयतास तो बकऱ्याक सोडन आनी फळ धांवता. सुणे वागाट त्या बकऱ्याक धन दुस्वटायता. पळय म्हज्या मगजचे न्हू जेजू म्हणटा कामाक रावलो तो गवळी जायना. त्या खातीर म्हज्या मगजचे न्हू जे कितें आमचें जैत व्हरता
ते खंयची आमचे शाश्वत नाही. एकलोच आमकां राखतलो, सांबाळटलो, आमकां मुखार व्हरतलो, आमचो मोग केल्लो तो जावन आसा जेजू बरो गवळी जावन आसा. परतून एक घडी बरी आमी एझेकियेल पाटी म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतर त्या स्वाद्या परतून पळया एझेकियेल चॅप्टर 34 वर्स 14 पळया एक घडी बरं आमी बऱ्या सरोवान हांव तांकां पस्तलो. बऱ्या सरोवान हर एक दिसा हांव तांकां पस्तलो आनी इस्रायलाच्या दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जाताली. थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेचेर ते विशेव घेतले. विशेव घेतले म्हणल्यार कोणीय तांकां ते डिस्टर्ब करून घेवचे ना. आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर पुष्टीक सरोव तांकां मेळटलो. पुष्टी सरोव तांकां ते मेळटलो. पुष्टी सरोव तांकां मेळटलो. कितेंच उणेपण आसचें ना. वर्स 15 हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव देव म्हणटा गे हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो. हांव उलयता तो सर्वेस्पोर. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो. वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. घायिल्ल्यांचे घाय बांदतलो. घायल्ल्याचे आज आमच्या काळजांत घाय पडला जावं फ्रो घायल्ल्याचे घाय आज हांव बांदतलो. घायल्ल्याचे घाय आज जावं कुडीन गाय पडलात तांगे चड आमच्या आत्म्यांत काळजान गाय पडलात आज आमच्या काळजाचे गाय बांदतलो. जेजू आमच्या सांगाता सामकार पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट असलेल्यांचे दोळो दवरतलो. तुम्ही घट असल्यानी तुमचे दोळे दवरून रावतलो. कित्याक तुम्ही आदन पडोवंक नसो. आज घट आसा जावं फ्रो अस्कत काय तुम्ही सकयल पडोवंक नसो. तुमचेरी म्हजी नदर हांव दवर आसतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू कितल्या मोगाची उतरां देवाची पळया. म्हज्या मोगाचे न्हू देव आमचो कितलो मोग करता न्हय गी. तो म्हणटा की पुष्टी सरोव दिवन हांव तुमकां राखता आनी सांबाळटा. पुष्टी सरोव दिवन हांव तुमकां सांबाळटा आनी तुमचे गाय हांव बांदता. तुमचे कश्ट हांव हळू करता. एक घडी बरं आमचे दोळे धांपया. आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया प्रत्येक तरांच्या दिसा मोगाळा जेजू तुझे उतार प्रत्येक तरां जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतरां सकत आसा बळ आसा पदवी आसा म्हजे जेजू. तुज्या मोगान तूं आमकां आरोन आसा जेजू. बरो गवळीतून जावन आसा जेजू. तूं बळ्या आनी खालत्या काळजाचो जावन आसा जेजू. मागता आयसीयूंत आसल्या विटेलेटर आसता मनाचे तोंड लास्ट स्टेजीर आसल्या. तुजे तोंड पयस केल्या सगळ्या बाबड्या तुज्या मुखार उबारता. सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स बेबदेपणां जिवन आज नास्तिका बरी जिवोवच्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. ही तुजी परसा जेजू तांची काकूत कर. जेजू आज कितल्या घरां असमदान झगडे झूज गिराय बेसराय तुझ्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ली आमची कुटुंबां जावं दी. आमच्या कुटुंबांतल्या जणकल्याची काळजां तुझ्या काळजा सारकें कर जेजू. आमकां कोणें फसयला, कोणें वायट केला, कोणें दुखयला, कोणें नागयला, कोणें सकयल घाला जणकलांचेर तुजी कृपा दिवे. तांची काळजां तुज्या काळजा सारकें कर म्हजे जेजू. एक निर्मळ काळीज, एक बोळे काळीज, विस्वासाची काळीज तांकां जणकलां रसून दी जेजू. माया मोगाची काळीज जणकलां रसून दी जेजू. तुज्या कृपेन बोर, आशिर्वादांनी बोर, बेसांवांनी बोर, सक्तेन बोर जेजू. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण इंट्रीक वचून आसा, बायलां खंयचें पैण आसा, मात्र न्हय म्हजे जेजू खंयचे ना खंयच्या कामांत भायर सरता जेजू तांकां राखून वर सांबाळलो. आम्हा जणकलांचेर आमचेर आशिर्वादीत कर. तुजें उतर जिवे आनी क्रियात्मक आशिर्वादीत कर बेसांवांनी बोर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. खालते बोळे तुम्ही जाया म्हाका साथ तुम्ही दिया. पेल्यांचे पांय मोगान तुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया. मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलाय तसो सेवाक जावच्या सोम्या आदार दी कुरपेचो. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू बागी फेस्त जेजूच्या पवित्र काळजाची तुमकां, तुमच्या भुरग्यांक, तुमच्या वडिलांक, तुमच्या कुटुंबांत आसता जण एकल्यांक
बागी फेस्त आज हांव मागता हर एका दिसा जेजूच्या काळजा बरी जावं म्हजे आनी तुमचे काळीज ह्या संवसारांत म्हाका आनी तुमकां इतलेंच जाय म्हज्या मोगाच्यो एक निर्मळ काळीज देवाक तेच जाय म्हजे तावन आनी तुमचे तावन फाल्यां देनपारां हांव लायव्हाचेर प्रति जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक खंयचे सांत मोगाचे आसले त्या सांता विशयान विंगड ह्या दिसाक हांगा येवन शिकोवन दिताले त्या खातीर आपुरबायेन ह्यो म्हयनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजाकच भेटोवन दिवन आमी विशेष मागया तसो जेजू आमकां जाणांक आशिर्वादीत करतलो आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव इज्रायल तावन उलयतां. हांव म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान देन्या देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू. पयली जावन आसा म्हजी टेस्टिमनी. म्हाका 1 वर्सा हांव विजा नातली. हांव विजा खातीर ट्राय करनासलो. 2 एजंटाक हांवें ट्राय करूंक दिल्लें पूण तांणी आज जाता फाल्यां जाता म्हूण तशेंच जावंकूच नातली. मागीर म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. हांवें तांकां म्हजें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव कंटिन्यूअस तें रिपीट करनासलो. तशेंच दनपारचें तशें सकाळींचें मागणें हांव आयकोनासलो. म्हाका पुढच्या दिसा बरी विजा मेळ्ळी. ह्या खातीर देन्या देवाक हांव अर्गां दितां. दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या बायलेची. म्हज्या बायलेकी विजा नातली. ताका विजा जायना म्हूण सांगून नासलें पूण हांवें ताचे खातीर एक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें कंटिन्यूअस रिपीट करनासलो. परच्या दिसा ताकाय विजा जाली. आनी तिसरें जावन आसा म्हज्या मम्मीक तकलेंत उजो येतालो. तिच्या खातीर हांवें पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव कंटिन्यूअस रिपीट करनासलो आनी आतां तिची तकले उजो उणें जाला. ह्या खातीर देन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या खातीर मागल्या खातीर. Praise the Lord. I am from Tanzania. First of all, I apologize for being late to testify the miracles that God has done in my life. I was suffering from lower back pain, varicose vein, and swelling of legs. I could not stand, neither do any work. And when I sent petition to Brother Prakash, he promised me that he will pray, and he has sent me the word of God. I was repeating it every day, and miraculously I was healed from my back pain, swelling of legs, and varicose vein. Now I am able to do normal work, and I also thank the Lord for the miracle he has done in my brother's life. Was very sick, and also he had lot of loan, and he was wanted to sell his house, and ultimately he was able to sell his land and refund all his loan. All the blessings that we have experienced in our family and in my life, I thank and praise the Lord. I adore him and I worship him. I also thank Brother Prakash and his team for praying for us and taking us more closer to God and strengthening our faith and increasing our trust in God. Thank you, Jesus. I praise you, Jesus. I adore you, Jesus. Praise the Lord. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांची आनी घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या चरक्याक 5 दीस जावन कंटिन्यू ताप येवन एडमीट केलें. ते जाल्यार हांवें चरको वेगी हुशार जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हणलें. तशें हांवें ब्रदरान सांगचें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू रिपीट करनासलें. चरको वेगी हुशार जालो. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. म्हज्या धाकट्या चरक्याक 1 वीक जावन पोटान दूख म्हणटालो. काही हांव आयकनातलो आनी ताका ताप आयलो. म्हज्या न्हवऱ्यान ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी तें कंटिन्यू रिपीट करलें. आतां चरको हुशार आसा. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. म्हज्या घोवाचें नाकाचें ऑपरेशन आसलें. तें बरें जावन तो आतां बरो आसा आनी म्हजें बिझनेसूय आतां बरें आसा. देवान केल्या सर उपकारांक देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. आमचे पासत मागल्या ब्रदर आनी येजाक बापांक आनी सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव कुवेतान उलयतां.
पयल्यान हांव देवाक आर्गां दिता. म्हाका मेळ्ळ्या सर उपकारा खातीर. म्हजे दोळे मस्त दुखताले. हांव डॉक्टराक गेलीं. त्या वेळार डॉक्टरान दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं वचून सांगलें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी हांवें तें रिपीट केलें आनी हांव दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं गेलीं. म्हजे रिपोर्ट सगळे बरे आयले. देखून हांव म्हज्या काळजांतल्यान देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां. आर्गां तुका जेजू. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस.